सांकवाळे सांज झुजेचे फेस्त ह्या वर्सा सांज झुजेच्या इंगर्जेत मनोवपा बदला गांवांत आदल्या इंगर्जे कडेन मनोवपाच्या विशयाचेर थळाव्या मदीं वाद चालू आसा। गोंय कॅथलीक चर्च संघटनेन सांज झुजेचे फेस्त जे 16 जानेर 2018 जावपाचे आसा ते गांवांत पोरण्या इंगर्जे कडेन मनोवपाचें थारायलां। मात सुमार 150 गांवकारांनी ह्या निर्णयाचो निशेध करपाक आयतारा गांवांत बसका आपयल्ली। आरडीएक्स खातीर सांकवाळच्यान जॉन डिसिल्वा। म्हणून आतां शिफ्ट जावपाक ते आमकां लोकांक कांय खबर ना आनी आमच्या वडिलांनी हें डिसिजन घेतलां म्हूण आतां कळोन येयला लोकांक। आतां सुमार 450 वर्सां पयलीं साकून हें फेस्त जाता वचपाचे मोनिमेंट ही सांकवारी ही लोकांनी त्रास करून बांदल्या। तेजे हिंगा जोर आसा तेजें घर आसा आनी सडनली लोकांक कोडोय नासतना बेश्टे लोकांक उचांबळ केल्यात आनी हें फेस्त शिफ्ट करूंक केलां। पूण थंयसर देखून येल्यार आमकां कांय प्रॉब्लेम आसना, पूण तो जाग्यार सगळी वेवस्था करपाक जाय पयलीं आनी ताजे उपरांतूच फेस्त केल्यार आमकां कांय ना, कित्याक आमी सगळे सांकवाळकार हे आनी जेन्ना आतां सांज जाला 5 वर्स आनी सांज जावन आतां 400 450 वर्सांनी थिंगा शिफ्ट करतात म्हणटच ही लोकां मदें उचांबळाय केल्या। 5 वर्स सांज जालो आनी आमी दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक वास्ट मॅसेज दितात की लोकां मदीं झगडीं जातात म्हूण, पूण अशें जावपाक जायना। 5 वर्स हे गांवचो ओके तो मेले 3.5 वर्स जाली। एक मनशा 70 पासून वर्स एवरेज जाल्या 5 पिळगी जाताय 5 पिळगी जाले आमी हे फेस्त कोत्ताय केन्ना कांय प्रॉब्लेम जावना। 5 वर्स सांज जाल ते दीस मुसां भाशेन हे सगळे रस्त्यार लोक जालो आमी वॉलंटियरांनी सगळे बरे भाशेन केले लोकांनी वालो कांय प्रॉब्लेम जावना। आतां आमकां सडनली आमगे वडील सांगताय बिस्म साहेबांनी पाद्री सांगताय की फेस्त थिंगसान वताय म्हण। तो आमी म्हणटाय इतू वर्सां 5 वर्सां सामान दवरलो आतां कितेंय प्रॉब्लेम जाला आमकां सांगाय। अजून पासून कांय प्रॉब्लेम जालो ना न्हू, प्रॉब्लेम जाल्यार तो बरें, प्रॉब्लेम जायनासतना तुम 5 वर्सां कितें वताय आनी थिंग ते वताय आमगे 5 वर्सां वयले कांय प्रॉब्लेम ना लोकां बरें जाता बरें आहा, पूण थिंग अजून कांय तयार ना, थिंगा लुगार ना आतां आनी ती आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया प्रोटेक्टेड मोन्युमेंट ते कांय करपाक तोडपाक जायना मोडपाक जायना कांय करपाक जायना। आतां थिंग हुयेन बुलडोजर व्हरून कितें कितें कोन्न ते झाड माड आतां क्लीन कोत्ताय। सो तेंच हिंग जातालें हिंग जायना जालें लोकांनी कितें म्हणलें प्रॉब्लेम आसलें आम नोको हिंग जाता आसतना ते थिंग कितें वताय जायना ते प्लेसीर कितें वताय तो आमगेलो प्रश्न। आनी आमगे एकू बाब साहेब आनी सगळे वडिलां मागणी आमचे भाव मदीं झगडीं करनाका। हो धाकलोसो गांव हिंगा कोण चड थिंग काजार जालो आसतना थिंगा चड हिंगा सगळे एकू गांव तो सांकवाडेचो तिगो सेम। सो 5 वर्सां नांवान आमचे क्रिस्तांव मदीं डिस्पोट करनाकाय हें मुगे मागणें। तुम फेस्त वडील वताय तुम वडिलांनी कितें बरें चिंतलें आसतलें म्हण गांवच्या लोकां कडेन तर आमी उमेदीन वतले। हाल हेस्त म्हळ्यार आयज सांगनाकाय आमगे आनवयल्यान सांगता आमकां 100% डिसिजन जालें नो चेंज। खंयच्या संवसारान तेश कोन्न कोणा बरें दिसपाना तुमगे घरान कोणाय तूं पिडगेंत तो तुम सांतींग वताय कांय तेका रिजन ना लॉजीक ना कांय ना आमगे फकत तितलें मागणें खूंय कोराय आमी आनी ते सांगता 5 वर्स आमी करूं ना म्हण कमिटीन केलें म्हणटाय। 400 वर्स जालीं 5 वर्स मेलोलो हिंग फकत 3 वा 4 मनशीं मिसा येतालीं आमी ती येता ती कमिटी येना आसलोली न्हू। सो आमकां फिलींग जाता कित्याक आमी हें राखोन दवरलें 400 वर्सां आमी राखोन दवरला।